तो पणजे फोंड्या वटेन वता आनी हो रस्तो जो आसा तो मार्शलांत वता आनी ताचे समोर तुमी जे पळयता एक व्हडलें संकूल बाणस्तारी मार्केट व्हडलें संकूल म्हणटा तें हें. सो ह्या रस्त्याचेर वाहतूक मोठ्या प्रमाणात जाता तुमी पळयता आनी हांगा सातत्यान कितें जाता कितलेशेच दीस जाले हांगा म्हाका दिसता नळ जोडणे खातीर उदकाचे जावं कदाचित लायटीचे कितें तरी नळ जोडणे खातीर हांगा खड्डो मांडले लांबच्या लांब चरी मांडल्या आनी ती वेवस्थीत करुना थंय व्हडलो खड्डो पडला आनी सातत्यान हांगा लोक जो पळय मोटरसायकली टू व्हिलर रातचे तर मोठ्या प्रमाणात हांगा एक्सिडेंट जायत आसा कितले जाणांचो पांय दुखवल्या कोणाचे हात मोडल्या पण अजून हे कोण जो पळय संबंदीत आसा ताजे कोणाचेच हांगा लक्ष ना. तांच्यांनी तातडी हे जे कितें आसा हांगा हे काम सुरू करून लोकांचे जे पळय जावपी एक्सिडेंट आसा ते त्वरीत बंद करपाक जाय. फक्त हांगाच न्हय फुडें तिवऱ्या वच जाल्यार असोच प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. सो संबंदीत खात्यान ह्या कडेन लक्ष दवरून त्वरीत हे खड्डे बुडोवचे इन गोवा खातीर प्रेमानंद शिरोडकर.